म्हज्या दोळ्या सामकार कुस्किणी बांदार म्हज्या फाटल्यान आशिल्ल्या दोंगरार दिसा उजवाडा बलात्कार झुजोंक म्हाका बोळ ना, पूण हांव क्षत्रिय, हांव गांवकार, हांव कुंकोळकार. जेन्ना कायदो न्हिदला आनी न्हीद सांडल्या तेन्ना येवन ह्या लुगरार तुज्याशी विनंती करता, कित्याक तूं ह्या वाठाराचो आनी ह्या गांवचो राखणदार. जाणें पळय ल्हान वा मोठे तरेन ह्या निसंटनाक हात वा साथ दिला, जावं तो मंत्री जावं तो आमदार. तांणी निसंटनाक आमंत्रण दिलां आपल्या घोराब्यार. साद्या प्रमाण सादयता तुमच्या कानार, तुमी जातले लाचार, पडटले रस्त्यार, कोण एकलो जावपाना साल्वार. कित्याक ह्या वाठाराची सुरक्षा करता रावण कुस्किणी बांदार गांवचो राखणदार.